पुलिसेन तीग जाणां कोणाक डिटेन केल्ला कितें तरी इश्यू खातीर आनी कांय करूं ना बेश्टें तांकां बंद करून दवरलेलो. सो हांव विचारपाक गेल्लो म्हणल्यार कितें जालें तें विचारपाक गेलो जाल्यार तो PSI जो आसा पयलीं स्टाफान म्हाका सांगलें अशें अशें जालां. सो हांव PSI कडेन आसा म्हणल्यार PSI विचारपाक गेलो. साहेब म्हणजे कितें जालां तो म्हाका टावटींग म्हणपाक लागलो. टावटींग विचार करता म्हणजे टावटींग नॉर्मल रोडार टावटींग करना म्हणून सांगलें. तूं आपल्याक शिकयतलो गो म्हणपाक, तूं आपल्याक कायदो शिकयता, तूं कोण, तूं कित्याक येयला म्हणपाक, तूं वच म्हणपाक पुलीस स्टेशनार तुका लागना म्हणपाक. आमी म्हणल्यार पळय म्हाज्या फ्रेंडाचो स्टाफ म्हणून हांव आयला जाल्यार तूं ना तूं वच म्हणपाक. तूं वच कंटिन्युअसली वच म्हणटा. आमी पुलीस स्टेशन कोणाचें कोणाच्या बापाचें अशें उतर आयलें जाल्यार ताणें काळ्यान झण्ण करून म्हाजें थापट मारलो तो मारलो. देन आय स्टार्टेड गोईंग आउट ऑफ द पुलीस स्टेशन. म्हाका घट धरून व्हरून भितर डिटेन केलो, म्हाजो मोबायल काडून दिलो. म्हणजे इतलेंच म्हणजे की हांव आय कूड बेर इट. आय बींग हेल्पी हांव बेर करपाक शकलो. कितें सामान्य मनशाची परिस्थिती म्हणजे म्हाजी जर ही परिस्थिती जाल्यार बाकीचे जर बारीक सादारण मनीस गेल्यार ताची परिस्थिती कितें जातलो हो विचार करून म्हाका त्रास जालो. आनी ह्याच PSIचे खूब कंप्लेंट्स आसात. नांव कितें गेलें PSI राजशेखर रेड्डी. PI नाशिल्लो. हांवें पुलीस स्टेशनार वचपाक पयलीं PI कॉल केल्लो. PI म्हाका सांगलें आपूण ताका सांगता म्हणून. पूण PI पुलीस स्टेशन नाशिल्लो. ताच्या नंतरूय कंटिन्युअसली PI कॉल करपाक ट्राय केलो. PI पुलीस स्टेशन मेळूना आनी कॉन्टेक्टूय जावना. मागीर कितें जालें तुका? मागीर कांय ना. म्हाका मागीर सगळे लोक आयले. लोकांनी ताका विचारलें तुवें कसो मारलो जाल्यार सॉरी म्हणपाक. आपल्या इन स्पर ऑफ मुवमेंट आपलो हात उखल्लो म्हणपाक. म्हाका म्हणपाक वच पूण गेल्लो जाल्यार म्हाका घरा कडेन हेडीक जावपाक लागली. गुळो आयल्या भशेन. सो हांवें वेंट टू द हॉस्पिटल काणकोण CHC म्हणलो. थंयच्यान म्हाका हांगा रिफर केलो आनी आतां एडमीट. तूं कितें मागता तेजेर एक्शन जावचें? हांव म्हणटा अशी पाळी फुडें आनी कोणाचेर येवची न्ही म्हणून ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें. पिरियडा आल्लो PSI ही इज ऑन प्रोबेशन पिरियड. प्रोबेशन पिरियडा केन्ना हुंचे सिरीसे कोणूय आसल्यार यू हॅव टू बी सो केअरफूल. पूण आज असली परिस्थिती तापसतात पळय भुरग्याची एंड ही इज एसॉल्टींग संदेश. तुका दिसता आमचेर कोणाचेर देखून तापट मारलो जाल्यार वाय वी शूड कीप क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स? डोंट यू थिंक वी शूड बी हिटींग बॅक? हे भुरग्याचेर आनी संदेशान परत तापट मारपा जायनाशिल्लें? जस्ट बिकॉज यू आर इनसायड द पुलीस स्टेशन आउट ऑफ रिस्पेक्ट ही हॅज स्टेड क्वायट इन सेल्फ डिफेन्स. ताका परत ही कुड हॅव एसॉल्टेड हिम. But he has not done it, and everybody knows. We also know that Sandesh could not have stayed quiet. But ही परिस्थिती आज गोंयांत कित्याक जाता आनी एक्शन हेजें जातलें की नाय या आज मागीर येदू शिगम्या भोंवताले. मडगांव रेप जाल्ली तेन्ना आज फातोर्डा FC गोवा हेटाय. सो आज गोडे थिंग भोंवतले हेजें एक्शन जावपाना. तो क्वेश्चन मार्क. SP गोडे फातोर्डा स्टेडियम नाकोत जातलो आनी आज एक्शन घेवपाक जावपाना. ताबडतोब त्या भुरग्याक इमिजिएट डिसमीस करपाक जाय. नॉट सस्पेंड, डिसमीस. आनी दीस हॅज टू बी अ मेसेज व्हेरी क्लियर. आनी ही हॅज टू बी नॉट ओनली डिसमीस, म्हाका दिसता देर हॅज टू बी अ पेनल्टी इम्पोज अपॉन हिम. ही हॅज टू बी अरेस्टेड ऑल्सो फॉर डुईंग सच क्रायम. दॅट टू इनसायड द पुलीस स्टेशन. आज चल्लो कितें? दीस इज द होल प्रॉब्लम. भंय म्हणून ना कोणाक. आनी दीस इज वॉट इज हॅपनिंग. आनी एवरीबडी नोज आज जरी तरी हीच परिस्थिती भायर आनी कोणाकूय जाल्ली आनी भितर देखून जाल्ली दॅट पर्सन वूड हॅव डेफिनेटली गिवन बॅक एंड एसॉल्टेड बॅक एज सेल्फ डिफेन्स ऑन दॅट PSI. जस्ट बिकॉज संदेश बिलोंग्स टू अ पॉलिटिकल पार्टी आनी हे पॉलिटिकल जातलें आनी बोवाड जाता म्हणून this man has stayed quiet and I am surprised that he has taken this slap for no reason. Gorje bhai, immediate action. He has to be dismissed tonight. आज रातीकोड्या he has to be dismissed. He cannot stay in that police station because video footage आहे तिला. He will tamper to that footage if he is staying there and if he is continuing his duty. DGP भी है करतलो तुम्ही? I have informed the South Goa SP. I have already called him. I have informed him. I have also sent him an SMS. So he is aware. I am waiting for his action to see what he is going to do. ना झाले की तुमचे? Dotaran सांगितलं if you see there is swelling there and what we understand is म्हाका दिसता तेका nervous or he is getting some this sensation so that he is having some pain and his eyes dizziness. So म्हाका दिसता they are going to send him for a CT scan. And CT scan जावन म्हाका दिसता admit करता. तेका then they will have to wait for 24 hours to see at least what is happening. But yes, that is what the doctor said. He is going to be admitted. But the whole thing here today, you see, आज गोंयची परिस्थिती so law and order situation so what we will do एक कॉमन मनशाक
आम्ही देखून तुम्ही देखून मिडियाक देखून आज तूं जाणा अशें संतोशाचे जेन्ना थिंग एसॉल्ट जालो आजून पसून ते सॉल्व जालें ना विचार कितल्यांनी एसॉल्ट जावपा जाय मिडियाक मारताय जे कोण पॉलिटिकल पार्टिजां इनवॉल्व आहाय तांकां मारताय भुरग्यांक रेप करताय बट वेर देर इज जस्टीस आनी करप कितें लॉ एंड ऑर्डर मागीर हातींक येयलें म्हणटरी मागीर हातींक येयलें म्हणटरी बट दीस इज हाव इट इज हॅपनिंग वी वॉन्ट dismissal of this boy. He cannot stay in that police station tonight and action has to be taken against him. Plus he has to be arrested. He has to be arrested for doing this offense, that too in the police station. म्हणजे ॲक्शन घेना जाल्यार तुमचो फ्युचर कोर्स कितें हेजेर Action घेना जाल्यार future course कितें we will do tomorrow. We will not let anyone know but we want action now. We want to see what is happening tonight.